हेलो गाइस. व्हिडिओ सुरू जावच्या पयलीं तुमकां एक सांगपाक सोदतां की फर्स्ट टायम हांव एक कुकिंग सेशन रिकॉर्ड करतालो आनी आय वॉज नॉट व्हेरी शुअर ऑफ हाव द ऑडियो एंड द व्हिडिओ वील गो. एंड एज इट हॅपन जो किचनान हांव जंय रिकॉर्डिंग करतालो खूब बॅकग्रावंड नॉयज आशिल्लो, दुसऱ्या रुमांनी टीव्ही चालू आशिल्लो और सराउंडींग साऊंड खूब आशिल्लो, सो दॅट्स वाय द साऊंड क्वालिटी इज नॉट व्हेरी गुड. And because the video was good, I did a audio recording. So separately I audio record केला आणि तो घाला. So it's not the real audio, but tried to mimic what was going on in the session so that the information is true to what I'm doing. तुम्ही फुल व्हिडिओ पळयात. सगळे स्टेप्स हांवें कितें केल्या ते आनी कसो केक जाला तो सगळें आसा. एट द एंड इट्स अ व्हेरी गुड केक विच इज कम आउट. सो फूल व्हिडिओ पळयात आनी कमेंट्सान सांगात तुमचो एक्सपेरिमेंट फॉर केक कसो दिसतलो तो. इज द फर्स्ट टायम हांव केक करता इन अ मायक्रोवेव ओवन. हाज्या पयलीं हांवें प्रेशर कुकरान केला आनी तो फूल फ्रॉम स्क्रॅच केल्लो, पूण हो हांवें आतां केक मिक्स घेवन केला आनी त्या खातीर मातशें म्हाका न्यू आशिल्लें एक्सपिरियन्स. सो दॅट्स वॉट आय हॅव ट्राय टू शेअर. सो take care guys, and keep watching. Hello guys, welcome to a new day. आज हांव एक केक करपाचो आसा आनी खूब दीस जाले व्हिडिओ म्हजो येवना. लास्ट वीक सायक्लोन तातो आयलो आनी इंटरनेट आनी इलेक्ट्रिसिटी डावन आशिल्ली. इलेक्ट्रिसिटी 3.5 दिसां मागीर आयली, पूण इंटरनेट फूल वीक नाशिल्लो आनी ताज्या मागीर म्हजो सामको मायंडूच ब्लॉक्स जाल्लो. सो आज आमी नॉर्मल केक करता. ताजो हांवें प्री पॅक्ड केक मिक्स हाडला, चॉकलेट केक मिक्स. तातूंत नॉर्मल शुगर, इस्ट, सगळें मैदा सगळें मिक्स आसता. सो तें एक पॅकेट हांवें पॅकेज काडला बिकॉज दीस इज नॉट ब्रँड प्रमोशन. 2 अंडे घेवपी, एक तेल, कुकींग ऑयल आनी एक बिटर मिक्स करपा खातीर, एक स्पून, एक ऑयल बेस्ट करपा खातीर स्पून, एक व्हडलो pot घेता where I will be mixing all these ingredients. So let's get started. So let me open this. मातशी एक कातर जाय पडटली, कातर हाडपाक विसरलो. So let me get, I've got the कातर. So let's cut it. Be careful. So chocolate mix घेतला केक हांवें. So I won't be adding any sugar or anything in this. Whatever is there in the cake तितलेंच घेवपाचें आसा आनी ते बॉक्साचे जे स्टेप्स दिल्ले ते हांव फॉलो करपी. म्हण तातूंत हो केक मिक्स घालप, तातूंत 2 अंडे, 2 स्पून ऑयल, मिल्क 1 कप आनी तें बरें मिक्स करून मागीर तुमी इधर प्रेशर कुकर और ओवनान घालपा जाता. So potan, I've taken that in that bowl. Now let me put the cakes in now. So हांव असो 2 हातांनीच करपा शकता, एका हातान ते शेफ्स करता अशें करपा जायना. So let me just put the eggs in. The second egg is in now. एका हातान जायना म्हजे कडेन. So I am putting that using both my hands. So the egg is in. Oh, sorry about the video. It's little difficult to handle. आता हातून 2 स्पून तेल घालता. लेट मी दिस इज नॉर्मल कुकींग ऑयल इट हॅव टेकन. सो 1 स्टू, मातशें चड घालप करता. सो रोखडें धांपून दवरया तें आनी लेट्स टेक द बीटर and let's start mixing this.
हांगा मातशें मॅस जाता, सो लेट्स जस्ट मूव ऑन टू द किचन कावंटर. गोंयांक जाता जाल्यार let's just move to the kitchen counter. Okay. So here I will get a good base to work on. As you can see, अशें mix करपाक सुरू केला हांवें. It's still very dry and I think I missed adding the milk. I just missed to add the milk, so I'm adding 1 cup of milk so that it gets liquid, and now it will be easier to mix. A simple step I missed. So startinगाक मातशें तें ड्राय आसा तेन्ना मातशें स्लो करप, नाजाल्यार तें एज यू कॅन सी पावडर इल्लो सायडीच्यान पडटलो. सो मातशें मिक्स करपा खातीर स्लो स्टार्ट करता आनी स्लोली गुणायत तें मिक्स करता, आनी मागीर एज इट gets mixed, then you can go a little faster. At least 5-6 मिनटां तरी अशेंच कंटिन्युअस तुमी मिक्स करूंक जाय. आनी आतां एज इट्स गेट्स इजियर, आतां मातशें फास्टर मिक्स करप. चडी फास्ट करनाका. I'm doing this manually, but you can use an electric beater also, and तातून medium speedaचेर mix करपाचें. As you can see, I have been doing this for 4-5 minutes, and it's the mixture is pretty well mixed, and so at least 5 मिनटां केला आनी तें जसं मिक्स करता तातून एअर वता and gets fluffy and soft. There shouldn't be any lumps in it. So as you can see, it's pretty good mixture. बरें मिक्स जालें आतां हें. आनी आतां हांवें एक मायक्रोवेव सेफ हांवें एक युटेन्सील घेतला आनी तातूंत तेंच ऑयल आतां तो बेस्ट करूंक जाय, सो दॅट द केक डज नॉट स्टीक टू द युटेन्सील. सो मातशें इल्लें पोर हांव ऑयल करता आनी तो ब्रश घेवन तें फूल सारयता थ्रू आउट द युटेन्सील, mainly towards the edges, so that at the end when the cake is baked I can invert the utensil and remove the cake. So बरे भशेन फूल सारोया तेल. Okay, आता let's pour the mixture in the utensil. Just take care. Cake mix घालता utensil सकयल पडूंक जायना, so just take care. ऐसे इवनली स्प्रेड करात युटेन्सिलान, सो दॅट द केक इज स्प्रेड इक्वली लेटर. कुल्यार घेवन मातशें त्या बिटराच्यान मिक्सचर काडात. डोंट लेट द मिक्सचर गो टू वेस्ट. सायडीक दवरया आनी आतां तो पॅन आशिल्लो द पॉट, तातूंतल्यानी आमी उरिल्लें मिक्सचर काडून ह्या युटेन्सिलान घालया. मेन थिंग किचनान सामकें अशें क्लिनलीनेस दवरपाक मेंटेन ट्राय करात. मागीर हे सगळे केक बी करतकीर वाज येता सगळें क्लीन करपाक, सो पयलींच साफ दवरपाची संवय करात. सो आतां युटेन्सिलान सगळें मिक्स जालां तें
आता स्प्रेड करूया इवनली. As per the directions given on the box of that cake mix, त्या म्हणिल्लें you can use it in an oven. You can bake it there. You can do it in a microwave oven or in the on a pressure cooker. Pressure cooker around 30-40 minutes दवरचें पडटलें. So I have a microwave, so तातूंत करतलें आनी त्या मायक्रोवेवान एटलिस्ट 5.5 ते 6 मिनट दवरूंक जाय at a high temperature. So let's go there. So आता केक हांवें मायक्रोवेव ओवनान दवरला आनी हाय टेम्परेचरचेर दवरला फॉर अरावंड 4.5 minutes बिकॉज आफ्टर दॅट आय विल जस्ट सी कसो केक जाता तो. I think some more time will be required, but it's always better to see how it's going. First time microwave करता, but एक knife pierce करून पळोवपी. So if it pierces well, then it looks like it's cooking. So थोड्या वेळान परत पळोवया. तुमकां जशें म्हणलां फर्स्ट टायम मायक्रोवेव ओवनान करता. सो 1-2 फावट चॅक केला ऑलरेडी, अजून पर्यंत जावं नाशिल्लो केक. सो आनी 1-2 मिनटां दवरला आनी थोड्या वेळान परत पळोवया. सो आतां 6 मिनटां जालीं आनी केक मातसो बरो फुलिल्लो आसा युटेन्सिलान. आतां ओवन बंद केला आनी केक मातसो थंड दवरपाक दवरला आनी टेस्ट करया. सो तो केक हांवें भायर काडला पूण अजून युटेन्सिलान आसा. आतां नायफ हांव एजाच्यान सायडीच्यान गुंडावन तो केक मातसो सदळ करता सो दॅट आय कॅन रिमूव इट इन अ बिगर प्लेट. सो एक प्लेटूय घेतल्या हांवें. सो मातशी येता जाल्यार पळोवया. ना येना. अशें धाडोन पळयता, ना. मातशी नायफ परत एजाच्यान फिरोवची पडटली. सो लेट मी ट्राय डुईंग दॅट. केक जाला सारको पूण तो मातसो स्टीक जाता. मातशें हांवें चड तेल लावंक जाय अशें दिसता युटेन्सिलाक. मातशें दुसऱ्या सायडीच्यान पळोवया. ओके, मातसो येवपा लागला असो दिसता. येस. सो लेट्स इनवर्ट द युटेन्सील. आयलो. सो एज यू कॅन सी केक सारको प्लेटीचेर ट्रान्सफर जाला आनी द शेप इज ऑल्सो अमेझींग. मातशे क्रम्स थोडे वेळ आतां मातसो अजून मातसो गरम आसा, मातसो थंड जावपाक घेवया. पूण केक मेस जाला. मातशे क्रम्स खावन पळयता. केक टेस्ट लायक केक ओन्ली. चड गोड ना. हांवें कांय शुगर एडिशनली एड करुना. जो केक मिक्सान आशिल्लो तीच आसा. बट थँकफुली इट इज वेल कुक्ड. टेस्ट इज गुड. मे बी तुमकां जाय जाल्यार यू कॅन पूट सम लायक केक टॉपिंग्स आयसींग बी करपाक शकता. एंड दीस इज द केक. ऑलरायट गायज, बाय.